1 Raja, Chapter 11. D. Solomon देव तेकोलेचेर. सोलोमनाच्यो बायलो. सोलोमन राजा न्हय फकत फारावचे धुवेचो बगोर मोआबीत, एडोमीत, सिदोनीत आनी हितीत बायलांचोय मोग कोत्तालो. ह्या राष्ट्रां बाबतींत सर्वेस्परान इस्रायलितांक अशें म्हणलोलें: तुमी तांचे लागीं न्हय म्हूण तांणी तुमचे लागीं कुडीचे संबंद जोडचे न्हय, कित्याक तीं खऱ्यांनीच तुमचीं काळजां आपल्या देवाशी ओडून वतलीं. पूण सोलोमन राजा भोव व्हडा मोगान तांकां चिटकून आसलो. ताका 700 कुंवरी आसल्यो आनी 300 दवरलेल्यो बायलो आसल्यो. सोलोमन उत्तर पिरायेर पावतोच ताच्या बायलांनी ताचें कालीज पोरक्या देवाशी ओडून व्हेलें. ताच्या बापाय दाविदाचें कालीज सर्वेस्परा आपल्या देवाचे खुशेक राजी आसलें तशें सोलोमनाचें नासलें. आस्तार हे सिदोनियांनी लोकांचे देवीचो आनी मिल्कोम ह्या आमोनितांच्या देवाचो सोलोमन पाटलाव करूंक लागलो. सर्वेस्पराक मानवना तें ताणें केलें. ताणें आपल्या बापाय दाविदा भाशेन सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचो पाटलाव करूंक ना. तेन्ना जेरुजाल्याचे उदेंती वाटेन एका दोंगरार केमोश म्हणलोल्या मोआबीतांच्या देवाक आनी मिल्कोम म्हणलोल्या आमोनितांच्या देवाक एक उंच वेदी बांदली. तशेंच सगळ्या आपल्या पोरकी बायलांक वेदी बांदून दिल्यो. त्यो बायलो आपल्या देवांक धूप घालताल्यो आनी योद भेटयताल्यो. सर्वेस्पर सोलोमनाचेर रागार जालो, कित्याक ताणें आपलें कालीज इस्रायलाच्या देवा सर्वेस्परा थावन पयस काडलोलें. सर्वेस्पर ताका 2 फावटी दिश्टी पडून पोरकी देवांचो पाटलाव करिना जावंक हुकूम घालो. पूण सर्वेस्परान ताका सांगलोलें तें सोलोमनान पाळूंक ना. आनी सर्वेस्परान सोलोमनाक म्हणलें: असलें खोटेपण केलें आनी म्हजो करार आनी आज्ञा सांबाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी खरेंच काडून घेतलों आनी तुज्या एका सेवकाक दितलों. पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून तूं जिवो आसोसर हांव अशें करचो ना. तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलों तें खरें, तरी आसतना सगळी राजवटकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना. पूण म्हज्या सेवका दाविदा खातीर आनी हांवें विंचून काडलोल्या जेरुजाल्याक लागून तुज्या पुताक एक कूल सांबाळून दवरतलों. सोलोमनाचे विदेशी दुस्मान. सर्वेस्परान सोलोमना आड एक दुस्मान उपचयलो. तो जावन आसलो एदोम राजकुलीचो हादाद. दाविदान एदोमितांचें निसणटण केल्या उपरांत फौजेचो अधिकारी जोआब मेल्ल्यांक मातयेक लावूंक गेल्लो तेन्ना एदोमाच्या सगळ्या दादल्यांक मारून उडयले. एदोमाच्या सगळ्या दादल्यांक जिवेशी मारीसर जोआब आनी इस्रायलकार थंयसर 6 म्हयने रावले. पूण हादाद एदोम गांवच्या आपल्या बापायच्या चाकरां सांगाता इजिप्ताक पळून गेलो. तेन्ना तो एक भुरगो आसलो. ते मेदियानांतल्यान भायर सरले आनी पारान पावले आनी पारानचे कांय मनशांक घेवन इजिप्ताक आयले. इजिप्ताच्या राजा फारावन ताका घर आनी जेवण दिलें आनी ताका जमीनूय दिली. हादाद फारावाक मानवलो देखून ताणें ताका आपले बायले तापेनेस राणयेचे भयणी कडेन लग्न केलो. तापेनेसाचे भयणी उदेशी ताका भुरगो जल्मलो. ताका जेनुबात म्हूण नांव दवरलें. ताका तापेनेसान फारावच्या राजमहालांत व्हड केलो. जेनुबात फारावच्या राजबंगल्यांत फारावच्या भुरग्यां बरोबर रावतालो.
दावीद मेलो आनी फौजेचो फुडारी जोआबूय मेलो म्हूण हादादाक इजिप्तांत कळटोच ताणें फारावक म्हणलें, म्हाका म्हज्या माय देसांत वचून दी. पूण फारावन ताका विचारलें, म्हजे कडेन तुका कितें उणें आसा म्हूण तूं तुज्या माय देसांत परतून वचूंक सोदताय? ताणें पोत्तिपाल केलो, कांयच उणें ना, पूण उपकार करून म्हाका वचून दी. ताणें एडोमाचो तिरस्कार केलो आनी एडोमा वयर जाळचोटकी चलयली. देवान सोलोमोना आड आनीक एक दुस्मान उपजयलो. तो जावन आसलो एलियादाचो पूत रेजोन. ताच्या दोनया जोबाच्या राजा हदादाजेरा कडलो तो पळून गेलोलो. दाविदान जोबांत हल्लो करतोच ताणें आपणा भोंवती मनीस एकठांयले आनी तो तांचो फुडारी जालो. ते दमास्केंत गेले आनी थंय तांणी वस्ती केली आनी तांणी ताका दमास्कुसाचो राजा केलो. हदादान केल्लें तशें गडबड करून सोलोमोन जिवो आससर तो इस्रायलाचो दुस्मान जालो. जेरोबोआमाचें बोंद. जेरोबोआम जेरेदा देसांतल्या एफ्राईम कुलाचो नेबाताचो पूत आसलो. ताचे आवयचें नांव आसलें जेरुआ. ती विधवा आसली. जेरोबोआम सोलोमोनाचे सेवेक आसलो तरी ताणें राजा आड बोंद केलें. हें आसा कारण बोंदाचें. सोलोमोन तेन्ना मिल्लो बांदतालो आनी दावीद आपल्या बापायच्या शाराच्या दुर्गाचें खावटें पुरयतालो. जेरोबोआम एकदम बलिश्ट आसलो. हो तरणाटो कशे भाशेन काम करता तें सोलोमोनाच्या दोळ्यांत गेलें आनी ताणें ताका झुजेच्या घरांतल्या बोंडीत कामगारांचो राखणदार नेमलो. एकदां जेरोबोआम जेरुजाल्यांतलो भायर सरलोलो आसता सिलोचो आहिजा प्रवादी ताका वाटेर अवचीत मेळ्ळो. आहिजान एक नवें न्हेसपावरण घाल्लें. ते दोगूय एकलेच एका उक्त्या मोलार आसले. आहिजान आपलें नवें न्हेसपा आवरण घाल्लें तें काडलें आनी तें पिंजून ताचे 12 कुडके केले. आनी जेरोबोआमाक म्हणलें, तुका 10 कुडके घे, कित्याक सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव असो उलयता. सोलोमोनाच्या हातांतली राजवटकी हांव पिंजून दोशी करूंक वेतां आनी 10 कुळां तुज्या ताब्यांत कोत्तलों. म्हज्या सेवका दाविदा पासत आनी इस्रायलाच्या सगळ्या कुळां मोदलें हांवें वेंचून काडलोल्या शारा जेरुजाल्या पासत हांव तुका एकूच कूळ सांबाळून दवरतलों. कित्याक ताणें म्हाका सोडून आसतात ते हे सिदोनियानी लोकांचे देवीक, केमोश मोआबाच्या देवाक, मिल्कोम ह्या आमोनितांच्या देवाक हांचे मुखार सरपोट पडलो. आपलो बापूय दावीद म्हज्या वाटांनी चल्लो तसो तो चलूंक ना. ताणें म्हजे नदरे मुखार वायट तें केलें आनी म्हजे नेम कायदे सांबाळले नात. तरी पूण हांव ताच्या हातांतली सगळी राजवटकी काडून घेवचो ना, पूण हांवें वेंचून काडलोल्या आनी म्हजे नेम कायदे सांबाळलोल्या म्हज्या सेवका दाविदा खातीर तो जिवो आससर राज चलोवंक दितलो. पूण ताच्या पुताच्या हातांतल्यान मात राजवट काडून घेतलो आनी ती मुणगे 10 कुळां तुका दितलो. अशें म्हज्या नांवा खातीर हांवें वेंचून काडलोल्या जेरुजाल्या शारांत म्हजे मुखार म्हज्या सेवका दाविदाचो राजवंश सदांकाल उरतलो. हांवें तुका वेंचून काडला आनी तुजे खुशे प्रमाणें तूं राज चलयतलोय आनी तूं इस्रायला वयर राजा जातलोय. म्हज्या सेवका दाविदा भाशेन तूं म्हज्या सांगण्यांक कान दिशी, म्हज्या वाटांनी चलची आनी म्हजे नदरे मुखार बरें तें करूंक, म्हजे नेम कायदे सांबाळची जाल्यार हांव तुजे बरी आसतलों.
आनी दाविदाक केल्लें तशें तुजो राजवंश सासणांक तोखता तसलो कोत्तलो आनी आख्ख्या इस्रायला वयर तुका ताबो दितलो. हांव दाविदाचे संस्थेक खास लायतलो, पूण ती खास सदांकाल उरची ना. ह्या खातीर सोलोमोन जेरोबोआमाक जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण जेरोबोआम इजिप्ताच्या राजा शिशाकाशी पळून गेलो आनी सोलोमोन मरो पर्यान इजिप्तांत रावलो. सोलोमोनाचे राजवटकेचो शेवट. सोलोमोनाचो उरलोलो इतिहास, ताचो सगलो वावर, ताची जाणवाय हें सगळें सोलोमोनाच्या इतिहासाचे पुस्तकार बरयलोलें आसा न्हय. सोलोमोनान जेरुजल्यांत आख्ख्या इस्रायला वयर 40 वर्सां राजवटकी चलयली. सोलोमोन मेलो तेन्ना ताका ताच्या बापाय दाविदाच्या शारांत पुरलो. ताचो पूत रेहोबोआम ताच्या फाटल्यान राजवटकी चलोवंक लागलो. देवाचें उतर हें.